प्रितेश पणजेकर आम्ही आयज इनिशिएटिव्ह घेतलेलो असा कचरो खोर्जेचो साफ करपाचो. तर आम्ही खोर्जेची आयोबी बँक आसा थंयसर स्टार्ट केले. तर आम्ही कचरो काडीत कोयराचो पूल आसा थंय मेरेन कचरो काडटले. जाता तितलो कचरो काडटले. लोक गाडयेनी भोंवता, चॉकलेटी खाता, चिप्स खाता आनी कचरो भायर उडयता रस्त्यार. आमकां हो गांव बुरसो दिसूंक लागलो. आमी इनिशिएटिव्ह घेतलो आयज वचून कचरो साफ करपाचो म्हणून. माझे नाव साईनाथ पळे. आयज आमकां हॉलिडे आसा आनी ज्यो फुडें फुडें हॉलिडे मेळटल्यो ताका आमी अशेंच करपाचें ठरयलां की मातशें करून थोडें तरी कितें करपाचें क्लीन अशें करून मोठें जातलें आनी तेजेर आमचो गांव तेच्या नंतर आमचो देश अशें सगळें क्लीन जातलें. आज 26 जानेवारी रिपब्लिक डे. सगळ्यांक हॅपी रिपब्लिक डे. आणि आयज आमी आमच्या भुरग्यांनी सगळ्यांनी ठरयलें की गांवांत कितें तरी आमी साफ करया. गांव पळोवपाक सुद्दां बरो दिसना. जे वाटेन वयता ते सगळं आपल्या घरा कडले पोती हाडटा आनी हांगा उडयता वाटे. तेन्ना आमी भुरग्यांनी सगळ्यांनी ठरयलें की साफ करपाचें. आनी त्या वांगडा आतां कितें आहा जेन्ना कोण उलयता तेन्ना तो उलयता तो येता तेन्ना म्हाका जाय सगळ्यांचो इंट्रो दिवपाक. सगळ्यांनी आपलें आपलें नांव सांगचें जे हांगा आहा तेंच्यांनी. माझे नाव विशाल पोळे. माझे नाव गौरव अगरवाडेकर. हांव साईनाथ पळे. हांव प्रितेश पणजेकर. जय श्रीराम. विजित अगरवाडेकर. चड जर पळोवंक गेलो हो कचरो जाल्यार गुटखा, तंबाखू हेची पॅकेटां आसा. तर आमचे खोर्जेचे लोक काय हे खायना. भायले लोक कोण आसा पळयता हांगासर कचरो करून वयता आनी आमचे खोर्जेचे लोक भायर हाडून उडयता. कित्याक पंचायत आमचो कचरो व्हरपाक येता आनी लोक पंचायतीक कचरो दिता. हो भायले लोक येता तो आमचो गांव नितळ दवरिना, बुरसो करता.